लोकशाय। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? कोण रे तू? मैं तू चोर बी न्हू मरे? नहीं नहीं, मैं चोर नहीं हूँ। दत्तू आप्पा, आता गोंयांत दिसा उजवाडे चोर घरान घुसतात। तू कोण है आणि खंयसून आया? मैं दिल्ली से आया हूँ। मैं आईएएस ऑफिसर हूँ। चिदम्बर साहब ने मेरी पोस्टिंग गोवा में की है। मगर तू अभी इधर क्यों आया? लेकिन गोवा सरकार ने मुझे रहने के लिए जगह नहीं दी, इसलिए मैं द्वार द्वार भटक रहा हूँ। हाँ हाँ, जगह नहीं है, जा तू जा। याद जाली आमच्या मुखेलमंत्र्याचो मरे आनी घर मंत्री पी चिदंबरामाचो ह्या आयएएस अधिकाऱ्या वयल्यान वाद सुरू जाला। पर्रीकाराक विचारिनासतना चिदंबरामान आपल्याक जाय तो अधिकारी गोंयांत धाडला आनी पर्रीकारान तशें करपाक नाका म्हूण सांगला। आपल्याक विचारा आनी मागीर अधिकारी धाडात, नाल्यार हांगा तांकां दवरचें ना अशें पर्रीकारान स्पश्ट सांगलां। देखून तो घर सोदतालो। अरे पूण अशें कित्याक रे? वालोर वाडलो भारताच्या रुपयाचो ना, आमचो वालोर वाडलो, गोंयचो वालोर वाडलो। आमचें गोंय ल्हान जायत पूण आमकां स्वाभिमान आसा। आमच्या राज्याचो स्वाभिमान पर्रीकारान जागो केलो। घर मंत्रालयाचो समज आशिल्लो की आपल्याक जाय तेन्ना आयएएस अधिकारी बदलचे आनी आपल्याक जाय ते गोंयांत धाडचे। हो मरे तांचो समज ताणें खोटो केलो आनी घर मंत्रालयाक दिल्लीच्या धक्को दिलो। आमचो वालोर वाडलो, गोंयकारांचो वालोर वाडलो, गोंयचो रेस्पेद वाडलो। दत्तू आप्पा, आतां मरे गोंयांत खूब ट्युरिस्ट लोक येवपाक लागल्या। हें मात तुजें सारकें। हांव जेन्ना पळय सिंगापूर आनी हेर देशांच्या भोंवडेर गेलो तेन्ना म्हाका ही गजाल कळ्ळी। कितें? आगो, आमच्या गोंयच्यो, आमच्या देशाच्यो ज्यो नैसर्गीक सुवातो आसात न्हू, तसल्यो आनी जगार खंयच ना। हय, गोंयच्यो, केरळच्यो दर्यादेगो, राजस्थानांत, कर्नाटकांत आसा तसले राजवाडे, कुतुब मिनार, आग्र्याचो ताजमहाल, वा वा वा, तांची फक्त मरे जतनाय जावपाक जाय। हें मात्र खरें तुजें। हां, कांय वर्सां पयलीं आमचो त्या वेळचो मुख्यमंत्री सिंगापुरात गेल्लो। ताणें थंयच्यान कितें हाडलें? कपडे। कपडे? गोंयकारांक कपडे हाडले ना, पुलिशेक हाडले। म्हणजे? म्हणजे तो जेन्ना सिंगापुरात गेलो तेन्ना ताणें थंयच्या पुलिशेचो ड्रेस पळयलो। थंयच्या पुलिशेचो ड्रेस निळी पॅन्ट, धवो बुशकोट, तो ताका खूब आवडलो। ताणें निर्णय घेतलो गोंयांत येतकूच आपूण हो पुलिशेक ड्रेस लागू करतलो आनी ताणें निळी पॅन्ट आनी धवो बुशकोट पुलिशेक दिलो। दत्तू आप्पा, निळी पॅन्ट आनी धवो शर्ट घालून आमचे पुलीस कशे दिसले? सारके मुगो बँडकार कशे दिसताले, लग्नाक हे बँड वाजयनात तशे दिसताले। आनी तांकां मरे सरकारान कपडे धुवपाचो भत्तोय दिवपाचें बंद केल्लें। मागीर फुडें कितें जालें रे? मागीर तांणी मरे पुलिशेचो ड्रेस परतो बदल्लो। सोडून दी, हांव कितें म्हणटा, जशें सिंगापुरात ट्युरिजमाचेर लोक पयशे जोडटात, ट्युरिजमाचेर देशाची उदरगत करतात, तशें जर भारतांत गोंयांत बरें नियोजन करीत जाल्यार ट्युरिजमाचेर मरे आमी खूब उदरगत करूं येता। आमचें गोंय मरे भांगराचें करूं येता। फोन आनी कोणाचो आयलो काय? हॅलो, आं हय दोतोर, हांव दत्तू आप्पा उलयतां। हय हय, आं ना दोतोर, तुवें दिल्ली वखदां हांवें बंद केल्ल्याक म्हजी प्रकृती बरी ठणठणीत आसा आतां, म्हाका कसलोच त्रास जायना। मागीर हांव हॉस्पिटलांत कित्याक येवं? आं आं अशें, आं बरें बरें डॉक्टर, आं बरें बरें, कॉंग्रेच्युलेशन्स, ऑल the best. हय हय, ऑल the best, आं बरें। कोणाचो फोन रे दत्तू आप्पा? आमच्या फॅमिली डॉक्टराचो। दत्तू आप्पा, तुजो तो फॅमिली दोतोर त्या भाड्याच्या रुमान थंय लोकांक तपासतालो न्हू रे। सदांच सकाळीं तो आपल्या स्कुटरीचेर वयल्यान येतना हांव ताका पळयतालें। पूण आतां मरे गोयना तो व्हडली गाडी घेवन येता। हय गो, आतां ताणें एक व्हडलें हॉस्पिटलूय बांदलां, कळ्ळें तुका? आनी थंय आतां तरे तरेचे दुयेंसाचे दोतोर येवन चॅकअप करतले, ऑपरेशनां करतले। अरे दत्तू आप्पा, पूण तुजो दोतोर फिजिशियन मरे, सर्जन न्हू, मागीर तो ऑपरेशन कसो करतलो रे? अरे तो आपूण स्वता ऑपरेशनां करचो ना, ताज्या हॉस्पिटलांत दुसरे दोतोर येतले आनी ते ऑपरेशनां करतले, सर्जन येतले थंय। म्हणजे दत्तू आप्पा, तो स्वता पयलीं दुसऱ्याच्या भाड्याच्या रुमान दुयेंतांक तपासतालो, तूं आतां दुसऱ्या दोतोरांक आपल्या हॉस्पिटलान भाड्यान रूम दितलो? अरे दत्तू अप्पा, फाटल्या दिसांनी तुज्या त्या दोतोरान आपूण हार्ट स्पेशलिस्ट म्हणून बोर्ड लायलो. अरे तेणी फुडलें शिक्षण केन्ना घेतलें रे आनी तो केन्ना जालो हार्ट स्पेशलिस्ट? अरे गोयना, तुवें आयकलां आसतलें की अनुभवा इतलें शिक्षण ना म्हणून. म्हणजे? अरे फाटल्या दिसांनी ह्या दोतोराक एटॅक आयलो, हार्ट एटॅक. मागीर? मागीर ताका ऑपरेशन करचें पडलें. आं, मागीर तेणें आपलें ऑपरेसांव आपणेंच केलें? आगो ना गो पिशा, ताका मुंबय व्हरून ताजें ऑपरेसांव केलें. ताजो जेन्ना पळय एटॅक आयलो तेन्ना ताका तो अनुभव मेळ्ळो की कसो एटॅक येता, कितें जाता तें. ताजे नंतर ऑपरेसांवाचो अनुभव मेळ्ळो. तरेतरेच्या अनुभवांतल्यान ताणें शिक्षण घेतलां. आतां तो बरो जावन गोंया परतो आयला म्हणटकूच ताणें तो बोर्ड लायला आसतलो आपूण हार्ट स्पेशलिस्ट म्हणून. कळ्ळें? अरे फाटलो एक म्हयनो तो गोंयांत नासलो. हार्ट तपासपाक मी गेल्लो कितें रे मुंबय? ना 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 ना, तो मरे म्हजे बरोबर सिंगापूर मलेशिया टुराचेर एक म्हयनो आशिल्लो. तुवें व्हेल्लो काय कितें तुज्या पयशांनी ताका? ना गो बाय, तुका खबर ना? आगो हे दोतोर लोकांक वखदां दितात, त्याच कंपनीची वखदां घेया म्हूण सांगतात. त्या एकाच कंपनीची वखदां घेतली की त्या कंपनीक भरपूर जोड जाता. कळ्ळें तुका? भरपूर येणावळ मेळटा. म्हणटकूच मागीर कंपनी कितें करता, तांकां कमिशन रुपान खंय तरी भोंवडेर व्हरता भायल्या देशांच्या. अशें? अरे सोरो तयार करपी कंपन्यो सोरो विकता त्या वेपाऱ्याक फॉरेनाक व्हरता तें आयकल्लें. अरे वखदां तयार करपी कंपन्यो कांय दोतोरांक भायर भोंवडायता. आं, हें आतां कळ्ळें. कितें कळ्ळें रे गोयना? अरे म्हाका डायबिटीज आहा, दोतोरान दिसाक 3 गुळयो दिल्यात. 3 गुळयो म्हणजे 3 त्रीक 9, म्हयन्याक 90 गुळयो जाल्यो मरे गोयना. मागीर तुजी साकर देंवली आतां? हय रे देंवल्या. तरी गुळयो चालूच? हय, दोतोर म्हणटा नॉर्मल जावनी, नॉर्मल जावनी. अरे 6 म्हयने हांव ह्यो गुळयो घेता. आतां दोतोरान म्हाका इन्सुलीन दिलां, एकाच कंपनी कडल्यान घे म्हटलां. अरे त्या कंपनीचो सेल्समॅन सकाळीं घरा कडेन येता इन्सुलीन आनी सिरिंज घेवन. इन्सुलीन ह्या वखदाक खूब पयशे पडटात रे. हय तर. अरे पूण आतां इन्सुलीन सरकारी हॉस्पिटलांनी फुकट मेळटा हें तुका दोतोरान सांगूंक ना? ना मरे, इन्सुलीन तयार करपी कंपनी ह्या दोतोरांक कमिशन दिता आसतले. ना जाल्यार भायल्या देशांतल्या भोंवडेर व्हरता आसतली. आदल्या तेंपार मरे हे हार्ट एटॅक, डायबिटीज ही दुयेंसां आमी आयकुंकूच नाशिल्लीं. कळ्ळें? आतां जायल्यान. हां, आदीं आमी खोबरेल तेल जेवणान सुद्दां वापरताले, आतां दोतोर खोबरेल तेल वापरूच नाका म्हणटा. दत्तू अप्पा, आतां कानांतूय तेल घालूं नाका म्हणटात. आमच्या भुरग्यापणार बरें आंगाक तेल लावन न्हाणयताली आमकां, कानान सुद्दां तेल घालताली, पूण केन्नाच कान दुखता म्हणून कंप्लेनी आयकूंक येवंक ना. आगो आतां सगळें मुगो कमर्शलायज जालां. दुयेंस पयस दवरात ही म्हण आसा पळय ती आतां सोडची पडटली आनी दोतोराक पयस दवरात अशें म्हणचें पडटलें. आतां दुयेंतांक देवाचोच आदार. खंयचेंय प्रोफेशन जावं तातूंत आपमतलबी लोक हे आसताच, पूण सगळेच दोतोर तशें नासतात. कांय दोतोर दुयेंतीची निश्ठेन सेवा करतात, पूण तांकां सोदून काडचें पडटा. कोणूय दाखयता काय बरो दोतोर, बरो दोतोर जो जावचो ना पयशा मुखार लाचार, जो करतलो दुयेंतीचेर बरे उपचार, जो जो बांदचो ना हॉस्पिटल 5 स्टार, जो करूंक लावचो ना तातूंत पाहुणचार. दाखयता कोणी बरो दोतोर, बरो दोतोर. आनी आमचें सरकार, सरकार केन्ना जातलो सरकारी हॉस्पिटलांनी सुदार? केन्ना करतले दुयेंतीचेर बरो उपचार? केन्ना मेळटलो आमकां किडनी स्पेशलिस्ट सरकारी? केन्ना सापडटलो आमकां हार्ट एटॅक स्पेशलिस्ट सरकारी? देवा देवा, त्या आदी ना चडचें पडूं आमकां स्वर्गाची पायरी. देवा, त्या आदी आमकां ना चडची पडूं स्वर्गाची पायरी. कोणूय दिता आमकां दोतोर? कोणूय दाखयता बरो दोतोर? कोणूय दाखयता बरो दोतोर? दोतोर. लोकशाय.